सो माझे नाव अदिती चोपडेकर, वॉर्ड कावन्सिलर 18 मळा आणि आमचो एक्स कावन्सिलर आसा मिनीन डिक्रूज मळांतलो. सो हांगासर आतां जशें तुमी पळयता मारुती देवळाचे सकयले रोडार इल्लिगल सेंट्रल गव्हर्मेंटान हिल कटींग लँड फिलिंग चालू आसा. हेच्या पयलीं तुमी पळयतले की 1 वर्सा पयलीं आमी अशीच बायट दिल्ली, अशेंच इल्लिगल काम चालू जाल्ले. रायन सिमिलेल्गो म्हणून एकटो आसा, ताणें ही प्रॉपर्टी घेतला, कळ्ळें तुका. सो पयलीं रेनोवेशन म्हणून सांगलें तेणी 1 पार्ट ऑफ द प्रॉपर्टी घेतली रेनोवेशन करपाक. बट नाव गो टू सी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनूय केला, मेयर आयलो, सगळे हांगा रेजिडंट्स ऑफ मला आयला, कमिटी आयला टेम्पलांतली, सगळे जाणां एकत्र जमलेले आसा फॉर अ सोल्युशन. बेसिकली आमकां एक सोल्युशन जाय. हांगा पोर्चुगीज टायमा वयल्यान हांगा हो कंपाऊंड आसा जशें तुमी पळयतले फाटल्यान तो मोडून हांगा तेंच्यांनी लँड डायरेक्ट एक्सेस करूंक मेळटा. तांकां दुसरी जागो आसा झरी कडल्यान वयर येवपाक, बट तरी तांकां इजी एक्सेस टू द रोड जाय म्हणून तेंच्यांनी हांगा लँड फिलिंग केला. हेच्या पयलीं आमी कलेक्टरान CCPन सगळ्याक लेटर्स पेपर्स बी केल्ले आसा. एज यू सी हांगा लँड माती खूब मोव आसा, झाडां कट केल्ली आसा. ऑन वॉट परमिशन, ऑन वॉट बेसीस? हांगासर येतले स्पा, सलून, कसिनो रूम्स कितें कितें करतले. आतां हितून कोण कोण इनवॉल्व आसा आमकां खबर ना, कळ्ळें तुमकां. सो गोईंग फॉरवर्ड मेयरान कितें सांगलां तुमकां? मेयरान सांगलां नेसेसरी कितें लिगल एक्शन तेंच्या सायडींतल्यान घेवंक जाय, स्टॉपेज आसूंक जाय, डेमोलिशन करपाक जाय, ते सगळे सील करपाक जाय. हांगा कंपाऊंड तेंच्यांनी मोडलेलो आसा ते करून दिता म्हणून सांगलां. माती कितें आसा ती काडपाची ती काडून दिता म्हणून सांगलां. तेजो सपोर्ट आमकां पयलींच्यानूच आसा आनी आतां सुद्दां तो इमिजिएटली सायटीर आयलो. पुलिसांक आपयले, तेंच्यांनी सुपरवायझराक सुद्दां घेवन गेले ऑलरेडी. कोण कॉन्ट्रॅक्टर कितें आसा ते बेसिकली इन्फॉर्मेशन काडपाक लागून. सो अंकल आमकां सारको लँड फिलिंग केला की पयला सद्या म्हणटा तो रुल्स आर मेंट टू ब्रेक म्हणून एक म्हणणी आसा. हो हिंगा बोर्ड आहा, जो कॉपी हें घे पळय. सेंट्रल गव्हर्मेंटाची प्रॉपर्टी आनी एक ट्रेसपास करता आनी भितर वयता. 2022 सावन देवळाची कमिटी आनी लोकल एकठांय जावन हें बंद करूंक ट्राय करता. पूण समहाव दे आर द ब्रेक करून, लॉ ब्रेक करून तो येता आनी इल्लिगल कन्स्ट्रक्शन करता. हिंगासर तेणें रिपेर लायसन्साचें हें घेता आनी रिकन्स्ट्रक्शन करता. आतां रिकन्स्ट्रक्शन करता म्हणून गमता कित्याक कॉन्क्रीट हें आहा. रेनोवेशन करतलो जाल्यार कॉन्क्रिटाची गरज ना, ती हें जाता. दॅट इज 1 पॉयंट. सेकंड पॉयंट, ही गव्हर्मेंट प्रॉपर्टीन तेणें लँड फिलिंग केला, वेजी कंप्लेन ऑलरेडी इज बीन गिवन टू कलेक्टर एन ऑल. आतां कलेक्टरान ताका कितें हें दिलां, तो इश्यू ऑर्डर्स केल्या ती आमकां खबर ना. सो आमी आतां RTI घालून कलेक्टरा कडल्यान घेतले, प्लस पुलिशे कडल्यानूय घेतले, कित्याक ही सगळीं कंप्लेनाक गेल्या आनी CCP कडल्यानूय घेतले. आनी जरी तो वचोंक ना, आतांचें आमी कंप्लेन येयला, ऑफिशियली दिता, सगल्या कडेन दिता कंप्लेन. तेजेर कितें निकाल जाता तो पळयता आनी अकॉर्डिंगली आमी डिसिजन घेतले. बट 1 थिंग फॉर शुअर, मेयरान येवन सांगलां आतां तो हें करता म्हणून, स्टॉप करता म्हणून. आतां पळोवया तो केन्ना स्टॉप करता, केन्ना एक्शन कितें जाता ती पळोवया तो, आनी कितें जाता तें मागीर गमतलें आमकां सारकें. पूण एक सांगपाचें म्हणत जाल्यार आमची सून तरे कडेन विचार. हांवें धाकटें आसतना आमी व्हडले आसलेले, सिनियर आसलेले. आतां आमची गोंयांतली इतली एरिया खंयच नासलेली आख्खी पणजेन. इट वॉज वन ऑफ द बेस्ट एरिया. लोक खंयचेय जावन येयले जाल्यार गोंयांत येताले, कित्याक उदक जोर आसलेली, टेम्पल, सगळी फॅसिलिटी आसलेली, तशी खंयच नासलेली. पूण आतां हें पळय इल्लिगल हिंगा चलता, थिंगासर फेन्नुले थिंगा आमच्या थिंगासर चलता, आंगण येयलें थिंगासर 2-3 काफे सेंटर जाता आनी येद्दे व्हडले हॉटेल इंडस्ट्री हॉटेल येता. आतां तो खंयच्यान वयतल्या लोकांक कितें तें आमकां खबर ना. इतलें आमकां पळय गोंयांतले सुशेग लोकांक हें जालां लास्ट 5-6 इयर्स जाता. हांव नको कितें सांगपाचें तें कोणाक म्हणून. आनी एक आमकां आनी एक प्लस पॉयंट मेवला, जें पळय नेपालाक जें कॅपिटल काठमांडू म्हणटा तें नेपालाचें कॅपिटल चेंज जावन आतां पेंजीम जालां आनी पेंजीमांतली माला जाला. आनी हिंगासर आतां तूं रातचो वचत जाल्यार काय म्हणटा क्रावड सगळो तुका गोंयांतलो हेजो दिसतलो, नेपाळीचो दिसतलो. आनी ताका कोणाक बंदी हाडपाचें ना. आमी कंप्लेनां दिल्या लेटर ताका बंदी हाडपाचें ना, कांय ना. दीस इज वॉट इज हॅपनिंग. वी हॅव गॉन फॉर डॉग्स म्हणटा ते भाशेन. एनीवे भिवपाची गरज ना. हे लँड फिलिंग का हिल कटिंग केला तेंच्यानी? हिल कटिंग आयज जाल्यार लँड फिलिंग. लँड फिलिंग दोन्ही केला. पयलीं हिल कटिंग केला, ट्रीज बी कट बी केल्ले आसा आनी मागीर फिलिंग केला. हे आतां तेंच्यांनी सकाळचें करूंक ना, रातोरात जेन्ना सगळी
आपल्या कामांनी आणि रातची न्हिदलेली असता तेन्ना स्लो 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 सो आतां हे तुमी पळयत जाल्यार हे आतांचे न्हू हे इल्ले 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 करीत आहा ते कळ्ळें तुका सो ही हांगा फूल झाडां आसलेली फूल झाडां हांगा सगळे पॅक आसलेले आनी आतां पळयत जाल्यार झाडां तेंच्यांनी कट करून भितर उरलेल्या फातर हांगासरले कट केला आनी भितर उरलेले सकयल हेच्या सकयल घरां सुद्दां आसा सो हेजेर आनीक सपोज कितें काम करीत जाल्यार सगळी माती कोसळून सकयल घरां आसा तेंचेर पडटले लँडस्लायड जावपाची शक्यता आसा आणि तेणे रूट्सूय कातरल्या म्हणजे सो स्लो डेथ दिला आतां ताका येदो व्हडलो झाड आसा ते आतां रूट्स तेणेन कट सावरेचें केला झाड तें. आतां पावसान सगळे वीक जाता झाडां मूळ सातिरीचें पडटा झाड सगळे सगळे पडटले आतां म्हाका दिसता तेजेर कितें एसीड बेसीड कितें उडयलां तेणें अशें नाहलेलें तें झाड सो ब्लुमींग जातलें आनी रातचे तेजो बरो पुरमूळ येतालो फुलांचो थँक्यू सो प्रोसेस जे कितें केला ते मेयर करतलो आनी पळोवया कशें कितें तरी प्रोसेस जाता आनी हें जाता थँक्यू थँक्यू So what was the issue here? Locals had gathered. See now, there's this property that has been purchased and was being renovated. Now they have illegally filled this area, which is supposed to be settled government property. Now we had issued them a show cause notice and a stay order earlier. They have not they have not listened to that thing. So now I've instructed my staff to basically go down to the property and check and see whether there's any illegalities, what order they've defied, to file a case against this land filling and everything also. People have to understand, I don't know, that they can do this wherever else, but it's not in Panjim, especially against the will of the locals. We will not tolerate anything like this. So now we will follow our procedure. Whatever the next steps is, we will tell you later. अशें second time जाला आतां पयलीं थंय That's what I'm saying. No, second time it's happened. No. These people have no respect also for government authorities or for anything. So now we will have everything removed. We have asked, I've told my people also to cancel the sections. The second time we've asked them to cancel the construction license also now. They shouldn't happen again. Now we've dragged all the locals out here. They also have their lives to live also. They cannot stand here and I don't know what else is happening also. We'll check and see. So land filling म्हणजे एक्झॅक्टली कितें केलां तेंच्यानी? See, basically now all this land over there now is government land. Now you're not allowed to fill that at all. Now they have an access from the bottom. Now what is happening? Because this is a shorter access, they want direct access to the road while illegally filling land, which is not correct also, and it is illegal. Now we'll check and see what other illegalities they've done on their property. So we issued another stay order, and we let them have hearings, and we'll issue demolition for whatever is illegal. So कॉन्टॅक्ट कोणे घेतलो? This I don't know who had this thing. We had I told the supervisors waiting on site. We told the police to take him to the police station to file a complaint against this. The contractor. Against them. Okay? Yeah. Thank you.